बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या सकाळच्या वेळार सगल्यांक तुमकां ह्या देव मंदिरांत माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय जावन आसा तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. ह्या वेळार आल्ताराचेर पवित्र संस्कारांत उंड्या रुपान जेजू आमचे मदें हाजीर आसा. त्याच जिव्या देवाक आमी सगळीं गायनांतल्यान नमस्कार करुया. गीत गाऊया, हो तेरी स्तुति और आराधना. तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना. महिमा से तुझगा ऊपर जो भी तुझे तू यहाँ पर कर.
घुटने में टेक बस तेरे सामने, तू है मेरा प्रभु, तू मेरा पिता। हे वेळार देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें सगल्यांनी आमचें काळीज मन नितळ करुया आनी बरे भाशेन चित दिवन आयकुया. सगळीं उबी रावया. मातेवाचें शुभ वर्तमान आवेसोर स वळी 7 ते 15. तुमी प्रार्थना करता तेन्ना विदेशां परी झाकूं नाकात. उतराचो बोडबोड करून आपले मागणे आयकूंक येतले म्हूण ती समजतात. तुमी तांचे सारकी जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें: आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां मोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्याच्यो चुकी बक्षिसात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बाप तुमकांय बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांक बक्षिना जाशे जाल्यार तुमचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षिचो ना. देवाचें उतोरें.
तुमकां कितें गरज तें तुमी ताचे लागीं मागचे आदींच तुमचो बाप जाणो. हे देवाच्या उतराचेर थोडोसो नियाळ करुया. आयज काल भुरगीं अशीं उद्गारतात, आवय बापायक शेमाय शेपाय हांकां खूब वेळ आसा. ताणें मागणें करचें तें. तेर्साचें मागणें करप म्हणल्यार एक व्हडली वस्त कशी दिसता. दर दिसाक आमच्या बापा आमी म्हणटा, पूण ती एक चाल कशी आमी म्हणटा. जेजून शिकयलोल्या मागण्याच्या एक एक उतराक केरीत मोल आसा. ताचेर आमी आयज नियाळ करुया. तुजें नांव पवित्र जावं. सर्गीच्या बापाचें नांव वयर काडचे बदलेक आमी जायते पावटी आमच्या नांवाक अदीक म्हत्व आसलोल्या परी जियेता. तुजें राज आमकां येवं. सर्गीचें राज आमचे मदें आसा. मोगाचें बोगसणेचें राज. पूण थोडीं आपलें राज बांदूंक सोदतात. दिसपट्टो गिराज. मनशाची आशा इतली वाडल्या, ताका आनी दुसऱ्याचें कांयच पडलोलें ना. फकत ग्रेसकाय एकठांय करचो बार. चुकलोल्यांक बक्षितां. दर दिसाक आमी ह्या मागण्यांतल्यान म्हणटा, पूण आमच्या जिवितांत ताचो वापर जायना. आमकां जाय दुसऱ्यांनी आमकां बक्षिल्लीं. पूण आमकां खूब कठीण लागता दुसऱ्याक बोगसणें दिवंक. ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. वायट ताळणेची आमी खूब शिकार जाल्लीं आसात. वेळ लागीं पावत येता, ताळणेंत पडना जावंक जागृत रावया.
आमी सगल्यांनी एक थाराव घेवया आनी आमच्या बापा मागणें करतना ताच्या दोर एक उतरार नियाळ करून मागणें करुया. देवान आमकां माप मेजप नासतना आत्मो दिला. तर त्याच देवाक आमी आर्गां दितना गीत गावया. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you have given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you have done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say.
Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you have given to me, for all the blessing that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. देवा का नेक पाउट अर्गा दिताना गीत गाऊया. इत्री बापा तुका अर्गा दिता. सोबीत सुंदर फुला पासत विचित स्वादिक फळा खातीर बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक गायन करता. बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक गायन करता. मळबा वेल्या सोन्या पासत दर्या तुले मासली काटी. बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक गायन करता. बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक गायन करता. सूर्या चंद्रा तारा पासत वाऱ्या पावसा विजा खातीर बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक गायन करता. बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक गायन करता. जोरी नदी दर्या पासत फातरा कडपा दोंगरा खातीर बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक गायन करता. बापा तुका अर्गा दिता. तुझ्या मोगाक
गायन करता आमच्या खाणा पिण्या पासत नेशना घरा शेळा खातीर बापा तुका अर्गा दिता तुझ्या मोगाक गायन करता बापा तुका अर्गा दिता तुझ्या मोगाक गायन करता कुडी ओतम्या काळजा पासत सांद्या गुणा मोळा खातीर बापा तुका अर्गा दिता तुझ्या मोगाक गायन करता बापा तुका अर्गा दिता तुझ्या मोगाक गायन करता मोगाळ आवय बापाय पासत बावा भयणी इश्टा खातीर बापा तुका अर्गा दिता तुझ्या मोगाक गायन करता बापा तुका अर्गा दिता तुझ्या मोगाक गायन करता जेजू म्हणटा मागात आनी तुमकां मेळटलें आमची थोडीशी मागणी देवा बापाक उबारुया दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलत कर सगळीं म्हणुया दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलत कर आमच्या गांवचे फिरगोजेंत तशेंच कोपेलांत क्रिस्ती पोरजेचो वावर करतल्या पाद्रींक आनी माद्रींक देवाच्या आश्रयकाल सांबाळूंक तांकां बरी भलायकी आनी बळ फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलत कर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या नागरिकांचो बरे तरेन सांबाळ करून आनी तांकां फावो तो आदार दिवंक बरें काळीज आनी मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलत कर आमच्या देशांत तशेंच आमच्या वाड्यांत आनी गांवांत पिडेत आसलोल्यांक कुडी ओतम्याची भलायकी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलत कर आमची गांवची भावा भयणां मरून गेल्यांत तांकां सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकलत कर ह्या वेळार आमी सगळीं देमी घालुया
आनी जेजून शिकयलोले मागणे आमच्या बापा म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरात आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.